cho mân đi ra tiếng phong liang hơi ca sư tí con cha dân liang hơi sĩ tao vườn đi tao nông tu chế hoa cân tao tu chi sơ phu kỳ vườn vi mây mà sơ sna vườn xuân gai tao sơ sĩ rơ sna ra Bapa Putra pada kita sumya tuja mandira tiang paunya berga stuti kau cak sumya bersita bernita nak tuji wakan kau tuji sesuati putri mai masas nasas na Povitrind de ce n-a uțan, aici e eu, Cristă ce blidană ta mi-o rămcăria, bapa ce puta ceri, povitrat me ce n-a vii. Amin. Am cea să-mi Jezu Cristă ce curpa de o bapa ți-o mog, ani povitrat mea ți-o ecuort, tum ce să vei asu. Tum ce ai să vei asu. Eclo gări galna să locăi, anta ce gări e gudurli masli meltali, pun te-o masli o tău. पाटी वळाक उडयतालो कोणें विचारलें की कित्याक साहेब येद्यो त्यो उडलो मसलो तुका मेळटात कित्याक त्यो पाटीन उडयताय ताका म्हणालो की म्हज्या लागीं ल्हान शिकायल आसा त्या कायले की ह्यो मसल्यो वट जाल्यो देखून हांव उडयता अशें म्हणून भोवन भडिनो थोडी म्हणून आमचें काळीज ल्हान देव आमकां व्हडल्यो व्हडल्यो मसल्यो दितात आमची कायल ल्हान देखून ही कायल वट जायचे देखून देव कितें करता ताणें दिवचें आमी घेवंक जाय ते फुडें देवची तपासणी करता आमच्या वर्ताची परिक्षा करता तो आमकां कश्ट संकश्ट धाडटा थोडे फावटी आमी मागले आमकां मेळना तो आमकां सतयता थोडे फावटी हिंसिता आयसयत तेंचो आमी आयचे सुवार्थेंत आयकत हांव ती कानान गान श्री जेजू लागी परातता आपणाच्या दुवेक बरें करीचें म्हणून पूण देव ह्या जेजू तिचें मागणें आयकूंकच आयकना आनी एका रितीन तिका हिंसिता तिच्या बाबर्ताची परिक्षा करता पूण केदळा ती तिच्या परिक्षेन जिखता जेजू तिणें विचारलें तक्षण दिता आनी वर्त तुजो बाबर्त स्त्रीय म्हणून तिका घोळसिता देखून भोवन म्हणिनो जायते पोटी देवान आमकां दिवचें तें घेवंक आमचें काळीज ओडलें जायचें आमच्या ल्हानशा काळजांत देवान दिवचें तें सोमना तें भरना देखून देव आमची परिक्षा करता आसतना चड आनी चड ताच्या खुशयेक खालतीमान घालन आमचे खाळी चड आनी चड व्हड ताच्या खुशयेक खालतीमान घालन आमच्या खाळीस व्हड करूंक आमी प्रयत्न करया सिरील आनी मेथोडियस हे दोन धर्माध्यक्ष तांचे फेस्त आज आमी समरमताव तांच्या शिकोवणे द्वारे आमचें जिवीत भवार्थाचे वाटेन चड आनी चड गुणायचें जावंक तसो सोमी आमकां तांच्या मजतीन फोव करून दी म्हणून ह्या मिसावळ प्रत्येक सण माग्या जायते फुटी आमचो बवार्थ उणो जाला देवा विरोध आमी पुरपुरल्या आमचो बवार्थ आमी सांडला आमी निराश जाल्या देवाक पुरपुरल्या सर आमच्या भातकांचो उगडास काडया देवा तावन एकामेकांत बोक्साडे माग्या आनी सांगाता म्हणया हांव पदकी सर पुरुदारा देवाक अर्दुमका भाव भयणीनो म्हजो गुण्या उच्चारून सांगा मनान चितून तूं नाम सारून वायट अधुनी बरें सोडून हांवें जैती पथका गेल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसून पदवी सदान संवकार मुरयेक सगळ्या आर्यदुतान खरी भोव भिणो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आमचे सर पथकां बुक श्रमकां सस्तच्या सुखाक वन पावो Krista ka kutku
सर्वेस्परास्मेस्त मुंशंचा तारोका भगवन सिरिलनित सो भाव मेथोडियस हंचे शिकोणेन स्लावोनियांचा परजांग तुझा सतसो उगडास तुझा सतसो उजवाड तुवें दिलोई तुझी शिकोणमच्या खालसनी मनांत कंचय आनी आमकां एकाच बावडतान एकवटावन तुका संपूर्णकायेन वाकडूंक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुमे पवित्रत्मेचे एकवटान जियता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसप सुरेश पोर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्हय हांव ताका फावो तसले सांगातेन करून दितलो आनी सुरेश परा देवान धरणीचे माते तावन सर मन जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडलें जें नांव मनशान हर एक प्राणीक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जनवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली सांगातेन मेळ्ळी ना तेन्ना सुरेश्वरा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सुरेश्वरा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रसली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हणलें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मासाचें मास नांव तिचें नारी कित्याक नारा तावन तिका काडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवडता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात दादलो आनी बायल दोगांय विंगी आसलीं पूण तांकां लज दिसनातली देवाचें उतर हें सर्वीस पोराक बिवन चलता ती निसावन सुभागी निसावन सुभागी सर्वीस पोराक बिवन चलता ती निसावन सुभागी निसावन सुभागी Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sarvespar tumche sabhe aso. Tumche sabhe aso. Bhagyavan marka parmane Jesu Christachi suvartha. Mahima tukha isumya. Jesu tuinso bayit sarn tirani sidon pranta gelo. Tuin to eka garant bitar sorlo. या विषांत कोणाकी कळीत आसचें ताका नाका आसलें पूण ताच्यान गुपीत उरोवंक जालें ना ताचे विषांत एके स्त्रीयेन आयकतच ती भितर सरन ताच्या पांयांक पडली तिचे धाकटे दुवेक देंवन सार लागलो ती एक अनभवर्ती जल्मान सिरो फिनिश ह्या प्रांत्याची आपले दुवेक लागलो देंवन सार धांवडायचे म्हणून ती परतूंक लागली पूण जेजून तिका सांगलें पयलें भुरगीं खावन दोशी जावन दित भुरग्यांचो उंडो खाण सुण्यांक उडोवचो समानय ती जाप दिवन म्हणाली ते नीज धनया तरी भुरग्यांनी उडयल्ले उंड्या कुडके मेजा पोंदाक आसलेली सुणी खातात न्हय तवळ जेजून तिका सांगलें असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा वशयत तुजे दुवेचो देंवसार सुटला अशें दिकारा पावलेल्या वेळार तिची दू हांतुळणार न्हिदून आसलेली तें तिणें देखलें तिचो देंवसार सुटिल्लो देवाचें उतर हें वकळी तुका ख्रिस्ता बायबलांत कितले बूक आसात तुमकां क्विझास 73 करेक्ट 73 बूक आसात पोरण्या सोल्ल्यान कितले बूक आसात 46 समा 46 पोरण्या सोल्ल्यान आनी नव्या सोल्ल्यान उरले बूक 27 बरें त्या 46 बुकां पैकी पयल्यांचो बूक कोणचो उत्पत्ती ब्रूक जेनेसिस उत्पत्ती ग्रंथ नाही उत्पत्ती ग्रंथ उत्पत्ती ग्रंथांत देवान मनशांक कसें रचलें ह्या विशयांत विवर दिल्लो आसा सुरवेले 11 अध्याय थंयसर आसात हे 11 अध्याय भोंवून म्हणिनो आमी चरित्रा कशें वाचचें न्हय हर एका बुकाक एक एक प्रकार आसा न्ही गे तुमी व्हडल्या एका लायब्ररी गेल्यार थंयसर दुसरे प्रकार आसात पोएट्री आसा प्रोज आसा ड्रामा आसा न्यूज आसा तशेंच बायबल एक व्हडलो लायब्ररी आसल्या बरी तातूंत जायते बूक आसात आनी हर एका बुकाक एक एक प्रकार आसा जॉनरा म्हण आमी म्हणटा हर एका बुकाक एक एक प्रकार तसोच आमी वाचचो धाकल्याक हे 11 अध्याय सुरविले बायबलाचे सुरविले 11 अध्याय पयलो बूक उत्पत्ती ग्रंथ हांगासर आदावेचे रसन संवसाराचे रसन बाबेलाचो बुरुज नोयेचे आर्क अश्यो जायत्यो काणयो आसात त्या 11 अध्यायांनी आनी ही चरित्रां कशी आमी वाचचे न्हय बदलाक एक कविता कशी वाचची हर एक दीस तुमी न्यूज पेपर वाचतात उदयवाणी नातल्यार विजय कर्नाटक वाचतात ही एक चरित्रा काल कितें घडलें पोर कितें घडलें आज कितें घडटा फाल्यां कितें घडोवंक आसा हें सगळें थंयसर आसा ही एक चरित्रा पूण आमी तशें वाचचें न्हय त्या बुकाच्या ह्या पेपराच्या मुदगांत सडाव जावन आयतारा दिसा थंयसर कवना येतात पोएट्री येता ती पोएट्री कशी वाचतात तुमी चरित्र वाचल्या बरी वाचतात की खंडीत ना चड आनी चड तुमी गुंडायन ती कविता वाचून काडटात पयल्यान अर्थ समजना परतून वाचतात दुसरे फावटी तिसरे फावटी चवथे फावटी परत परत ती वाचून त्या कवितेचो अर्थ कितें उतरां तुमी पळयनात त्या उतरां फाटल्यानच अर्थ कितें
तें पळयता. तशेंच भोंवून फुडें न्हू ह्या उत्पत्ती ग्रंथाच्या ह्या 11 अध्यायांनी बरयल्ल्यो त्यो काणयो थंयसर दिल्लो तो विवर आमी असो समजूंक जाय. ती एक कविता, एक कवन, एक अपुरबायचें कवन. त्या उतरां फाटल्यान जायतो अर्थ आसा. थोडो अर्थ आमी आयच्या नियाळा वेळार नियाळूंक प्रयत्न करया. आज तुमी आयकल्लें तें पयलें आसा, उत्पत्ती ग्रंथाच्या दुसऱ्या अध्यायांत हांव काडलां. थंयसर स्त्रियेचें रचन कशें जालें तें भोव अपुरबायेन विवरलें आसा. आनी पयलें सेंटेन्स, पयली ओळ आमी आयकली, कसली ओळ? मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही, समान न्ही? देवान अशें म्हणलें की, अशें चिंतलें की मनशान एक सुरें आसचें बरें न्ही. पूण हे देव एक सुरो न्ही, तो एका कुटुंबांत जियेता, एका संबंदांत जियेता. तशें सगळ्या मनशांनी एकामेकाच्या संबंदांत जियेचे, सांगातपणान जियेचे म्हणून देव आसचे. आनी अशें देवान कितें केलें, ताच्याच समसारकी ह्या मनशाच्या समसारकी एका स्त्रियेक रचलें आनी तिका मनशाची सांगातीण जावन दिली. मनशान एक सुरें आसचें बरें न्ही, देखून ताणें मन जाती रचल्यो न्ही, देखून ताणें रूख जाडार आसली न्ही, सुकणी संवसार आसली न्ही. देवान कितें केलें, ताच्याच समसारकी म्हळ्यार मनशाच्या समसारकी एक स्त्रियेक रचलें आनी तिका ताची सांगातीण जावन दिलां. ह्या दिसांनी आमी कितें करता, कितें पळयता, आमी सगळो ऑनलायनीर आसता, पूण आमची कुटुंबां ऑफलायनी जाल्यां. आमी सांगातपणान जियेना. कोण मनजातीचो मोग करतात, हा मनजाती म्हळ्यार बारी एकलो विगार आसलो म्हाका उडास आसा, तो आतां देवादीन जाला. ताका कुंगडा म्हळ्यार भारी. हरयेक दीस तो भायर आंगणान बसून कुंगडाडे उलयतालो ताच्या इतल्याक, पूण घरा काजेतोर आसलो, काजेतोरडे उलयनातलो. ताका कुंगडा म्हळ्यार भारी, कुंगडाडे मात उलोवचे ताणें. आमी मनजातींक पोसता घरा, जायते फुटी मनजातीचो चड मोग करता, पूण घरांत आसल्या मनशांचो मोग करना. मनशांचे पडून वचून आमकां मनजातीचे चड पडून गेलां. भायल्या गांवांत ही संस्कृती आमी पळयता, आमच्या गांवांत ती आयिल्ली आमकां पळोवंक मेळटा, थंय हांगा पळोवंक मेळटा. मनजातीचो आमी मोग करचो न्ही, मोग करी जे खंडीत जावन, कित्याक ती देवाची रसन. पूण तांच्या चड आमी कोणाचो मोग करी जाय, आमच्या घरांत आसल्या कुटुंबाच्या सान्यांचो. कित्याक म्हळ्यार तांकां देवान आमकां सांगातीकन रचल्ले, आमी ताचे उट्टकू मोगान मैपासान जियेचे म्हणून देवान आमकां रचल्ले. आमच्या भवार्थाची परिक्षा खंय जाता, ह्या कुटुंबांत जाता. कितलो चड तूं त्या कुटुंबादारांचो, तुज्या कुटुंबांत आसल्या संप्रदादल्याचो, स्त्रियेचो, भुरग्यांचो, तुज्या वडिलांचो कितलो तूं मोग करताय, ताचेर तुज्या भवार्थाची परिक्षा जाता. भोवरेन म्हणून देखून आमी एक सुरें आसचें बरें न्ही. देव आमी एक सुरी आसूंक आशें ना. आमी सगळ्यांनी सांगातपणान एकवटान माया मोगान जियेचे म्हणून तो आशेतो. तो तसो गुंडायाचो अर्थ. उपरांत पळयता अनुभव म्हणू, देवान हे व्याख्या दाळार आसलें. आदाव घाट न्हिदे नासल्या वेळार, करेक्ट, आदाव घाट न्हिदे नासल्या वेळार देवान हे व्याख रचलें. आतां गाड न्हिदेन कित्याक एवेक रचले? आदाव न्हिदेन नातल्या वेळार देवाक एवेक रचले, रचयत आसले न्ही गी. गाड न्हीद म्हळ्यार कितें? पळया भाऊ भयणीनो, बायबलांत गाड न्हीद म्हळ्यार एक मिस्तेर आमकां समजना. तसलो एक मिस्तेर देव आदावाक गाड न्हीद धाडटा. सामवेल देवळांत आसतना तो न्हिदेंत आसुल्लो, देवाचो थाळो ताका आयकता. येल्या प्रवादी होरे दोंगराक पैणकन वेता आसतना तो न्हिदेंत आसुल्लो, आनी त्या वेळार ताका देवाच्या बुडव्यान थापण उठयलें आनी खा पिये अशें म्हणून ताका सांगलें. नवेसल्यान आमी पळयता थंयसर झुजे, तो न्हिदून आसतनाच ताका देवाचें दर्शन मेळटा, देवाचो थाळो आयकूंक मेळटा. सगळ्यांक न्हीद येता कित्याक? कित्याक म्हळ्यार देव एक मिस्तेर.
ताचे योजन आमकां समजना, तें समजूंक आमी प्रयत्न करचें सारकें न्हय, तें आसा तशें आमी स्विकार करचें. देखून एक स्त्री एक मिस्तर, एक दादलो एक मिस्तर, देखून कोणेंय एकामेकाचेर अशें सांगूं नजो की म्हाका कळीत आसा तुका कित्याक देवान रचलें अशें म्हणून आमी तशें झगड पडूं नजो म्हणल्या खातीर देवान हांव चिंता. येवेक रचता आसतना आदवाक घाट न्हीद दाडली, देखून येवेक कशें रचलें म्हणून आदवाक कळीत ना, आदवाक कशें रचलें म्हणून येवेक कळीत ना, ती एक मिस्तर. आमी सगळ्यां देवाचे मिस्तर, कोणाकच सांगूंक जायना म्हाका तुजे विशयान सगळ कळीत आसा म्हणून, ना, हर एक रू एक मिस्तर. पळया एक भुरग्याक तुमी एक ल्हानशा सुबीत बॉम्बे या कसले एक आर्टिकल दिया, एक सुबीत एक बॉम्बे दिया, तें कितें करता, पयले दिसता त्या बॉम्बे उठून खेळटा, सुबीत आसा, दुसरे दिसा तसो हात मोडटा, हात मोडटा, पांय मोडटा, ताचे भितर कितें आसा म्हणून पळयता, मागीर कोनशान उडयता, तुका तुजे भितर काल आसा म्हणून म्हाका कळीत आसा अशें म्हणून. आं, आमी बॉम्बी न्ही, तसली बॉम्बी न्ही, आमी मिस्तरां, देवान रचली अपुरबायेची मिस्तरां. त्या देखून आमी कितें करीचें, आमच्या कुटुंबा जिवितांत हर एकल्याक समजूंक प्रयत्न करीचें. म्हाका कळीत ना ताचें मिसांव कितें, देवान ताका कित्या रचलां, तें तशें कितें करता, हो कित्याक असो करता, आमकां कळीत ना. देवाचें व्हडलें योजन ताचे थंय संपूर्ण जाता. हर एक व्यक्ती एक मिस्तर. आमी कशें कॅबेज पळया, एक कोलो करतना ताच्या फाटल्यान एक कोलो आसा, आनी एक कोलो आसा, अशें जायते थंयसर कोले आसा. तशेंच एका व्यक्ती थंय देवाचें योजन पूर्ण जाता आसतना आमी तशें ताका समजयचें. आमकां त्या व्यक्तीची संपूर्ण वळख ना, ती चडांत चड वळख समजूंक प्रयत्न करचें. हर एक दीस तो व्यक्ती नवोच व्यक्ती, तो पूर्ण व्यक्ती न्ही, नवोच व्यक्ती. देखून आज कितें ताचें थंय नवेंच हांव पळोवंक मेळटा, हांवें कितें ताचें थंय एप्रिशिएट करयत, ताचें थंय आसलें तें बरेंपण हांवें होगळशीत अशें म्हणून आमी चिंतीचें भोवन म्हणिनो. हर एक व्यक्ती एक मिस्तर, कित्याक म्हळ्यार घाट न्हिदेंत आमी आसतना त्या व्यक्तीक देवान रचलें. आनी फुडें आमी पळयता, देवान येवेक खंय तावन रचलें, आदावच्या बोरी तावन, देंगे आदावच्या बोरी तावन. तशें म्हळ्यार कितें, देवान येवेक आदावच्या तकले तावन रचूं ना, ह्या ताच्या पांयान तावनय रचूं ना, तिका रचलें खंय तावन बोरी तावन. बोर खंय आसा, काळजाक लागींच आसा न्ही, काळजाक धांपून दवरूंक ताची जोगासण करूंक देवान ह्यो बोरी दिल्ल्यो, ही बोर काळजाक लागूनच आसा. तशें म्हळ्यार एक स्त्री दादल्याच्या की उणी न्ही, ह्या दादल्याची की चडी न्ही, दादलो ओडी न्ही, उणूय न्ही, आमी सक्कड समास, आमी सक्कड समास. देवान सगळ्यांक आमकां एक तरान रचला, आमी कोणी ओडली या धाकटी म्हणून ना, आमी सक्कड देवाचें रचना, समासम रितीन देवान आमकां रचलां. त्या देखून थोडे फावटी आमच्या घरांत वद्द वरंट आसता, तूं म्हजी बायल, तुवें हांवें सांगलें आयकजें म्हणटा दादलो, आनी स्त्री म्हणटा म्हाका तुज्याक चड कळीत आसा, म्हाका चड शिकप आसा, हांव चड दोडटां, म्हाका चड अनुभव आसा, तूं वगेच राव, म्हजें तूं आय, अशें आमी म्हणचें सारकें न्हय. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां समासम जावन विंचला रचला, आमी सगळ देवाची मोगाची रचना. आमी कितें म्हणू जे एकामेकां तें मोगाचें गीत गायचें. आज व्हॅलंटायन्स डे न्ही गी, आनी आदम जावन असो पयलो व्हॅलंटायन, ताणें तें मोगाचें गीत गायिल्लें. कसलें तें मोगाचें गीत, तूं म्हज्या हाडाचें हाड, तूं म्हज्या मांसाचें मांस, तुका आनी मुखार नारी म्हणटली, कित्याक म्हळ्यार तूं नारातावन आयिल्ली. पळया कितलें हांव गुरुबायचें गीत. देखून आमी एकामेकां झगोवणपण उद्दवरण करचें न्ही, बदलाक एकामेकां माया मोगान जियोवचें, आनी एकामेकां तें आसलें बरेंपण आमी होगळसुचें, तें बरेंपण पळोवन एकामेकां उत्तेजन दिवचें, मोगाचें गीत सदांच गावचें. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां मोगान रचलां, आमच्या खातीर देवान हेरांक रचलां. आमी एक सुरी आसचें न्ही, आमी एकामेकाच्या सांगातपणान जियेचें, एकामेकाक आदर सुन सुदार सुन माया मोगान जियेचें म्हणून देवान आमकां रचलें. भोवन भिणीनो
हे तीन विवर पुरो म्हणून दिसता की त्यामुळे आणि की चढ विवर असात आम्ही या कवनान चढ आणि चढ अध्ययन केल्यार थंयसर साहित्य अर्थ आमकां मेळटा. तुमकां हांव एक उलो दिता घरा वचून परत हे उत्पत्ती ग्रंथाचे 11 अध्याय वचून वाचा. चड व्हडले नात त्यो काणयो, पूण त्या काणयेच्या फाटल्यान जायत तो गुंडायाचो मिस्तेर आसा. हो मिस्तेर नियाळा आमच्याच विशांत सांगिल्लो तो विवर देवान आमकां कित्या रचला, कसलें मिसांव आमकां दिलां, आमी कशें आमच्या जिणेंत जियेचें, प्रत्येक जाण कुटुंबाच्या जिवितांत आमी कशें एकामेकाचेर हनवून जियेचें अशें म्हणलें बरयल्लें थंयसर आसा. सो आमी आमकां आज प्रत्येक जाण आमी व्हॅलंटायन्स डे मोग करण दीस आचरण करता आसतना चड चड मोगाच्या संबंधांत जियेवंक फावो करूं दी म्हणून आमी माग्या. केदाळा मोग आसा थंयसर त्याग आसा, खंयसर त्याग आसा थंयसर देव वस्ती करता, आनी देव खंयसर वस्ती करता थंयसर चड आनी चड वृद्धी अभिवृद्धी जाता, आमच्या सगळ्याचें बरेंपण जाता, तसलें भाग आमच्या समेस्ताचें जावं हेंच देव आमकां ह्या मिसावळी फावो करूं दी म्हणून आमी माग्या. आमेन. भगवंत सिरिल आनी मेथोडियस ह्या दोग बाबावांक आमी मान करून भेटोवचे ओर गा बलिदान सरपुत बेदार देव बापाक मान वल्ले सांव दी म्हणून मागात. भोव मोगाळा बापा तुजे परजेची ही भेटोवणी मानून घे. भगवंत सिरिल आनी मेथोडियस हांचे परबे समयार आमी ती तुका समर्पिता आनी तिचे वरवीं तुज्या अप्रीत मोगाची काकूळ तूं भोगूंक आमकां फावो जाव म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनू आसुया. सर्वेस्परा पवित बापा सरपुत बेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळांनी सर्वंत जेजू क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं आमी तुका दिनू आसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत सिरिल आनी मेथोडियस ह्या तुज्या भक्तांच्या मानाक ही परब समरमूंक तुजे पवित्र बेग तूं आमकां फावो करताय. तांचें पुण्य वन जिवीत आमकां धैर्य दिता, तांचें शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता आनी तांच्या मागण्यांच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय चलयताय. देखून देवदूतांनी सगळ्या भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती एकाच तळ्यान गायता. हांव पवित्र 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 सर्गानी संसार पडला तुझ्या वैभवा ओंसरी तुका जयचे सर्वेश्वराचे नाव येता तकाचे ओंसरी तुका जयचे. बापा करच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून हिंद आनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. सावन ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच खुशयेन कस म्हणून सुसूंक वेचे आदी ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिनू आसून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें अशें म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची.
तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना खास घेतली तुज्या दयाळपणा खातीर तुका परत दिनवास लो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हजो रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक करारचे हे रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून थंय सुमेस्त मनशा पासून ते वरवतले हे म्हजे उडासाक करात. भवर्त सुगुट परगटूया स्वामी जेजू मेलो स्वामी जेजू जीवन जाला हो भवर्त सुगुट आमी परगटता जेजू रोग्याने तो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटांव आनी हो जिवीत दिवचो उंडो आनी सुडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक हे मिसाचें बलिदान भेटूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत ह्या मेजा वयली सेवतेले आम सुमेस्तांक ताच्याच पवित्रत्व वरवीं एका मनाची आनी एका काळजाची कनेक्टाय म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्य प्रतिमेचेर विस्तारले पुवीत सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉलमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जगा सांगता तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवोस धरून आमच्या आदी सोरून गेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळकर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर सन्यांक आनी तशेंच आमच्या इश्टमंत्रांक तुज्या इश्टकदीन सरल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोड पळोवचें भाग फावो कर. आमा सुमेस्तांची हांगा दिंबेर आसलेल्या तुज्या मोगाळ भक्तिकांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अहंकार मर्यादेबाचे माये संगाती भगवंत झुजे तिसो पती भगवंत धर्मदूत भगवंत सिरिल आनी मेथोडियस आनी हेर सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. कानान घान स्त्रियेन आपलो भवार्थ उच्चारलो आनी तिच्या भवार्थाचो फळ जावन जें कितें तिणें मागलें तें जेजून फावो केलें. आमी भवार्थान मागया आनी जेजून शिकलें मागणें सांगता भक्तीपणान म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां भगोस आनी आमकां ताणें पडोवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं विघ्नांतल्यान वरांतलीं पिडेशिडेंतलीं कंदी दुखींतलीं आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत संतोश समाधान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवण राज जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें बरवशान त्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकनांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांजेनूय सोमिया पुणचे पवित्र सभेन तुजे वयर दवरिल्ल्या खंड बावर्तचेर बरवशेचेर मोगाचे दयाळ दीस घाल. तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी सदांच तिका एक वडान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. जीवन जेजूचे शांत समाधान सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया. देवाची चलये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. स्वामी जेजू क्रिस्ता जिवेदेवाच्या पुता बापाच्या कुशीप्रमाणे आनी पवित्रत्मेच्या सहकारान मरण आनी पुनर्जिवन पुणवरी संवसाराक नवें जिवीत तुवें दिलें.
हे जिबू पवित्र कुडी रक्तावरवीं सगळे आमच्या कोडेपणांतले सर आमच्या वाईटांतले आमकां निवार सदांच ज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी ज्यो सुशिली वेगळी सरोवंक आमकां केन्नाच निर्मळ नाका. बवर्तन मागिल्लें आमकां दिवंसो होस्तो जेजू आमचो सुमी आनी सुरवणदार देवाची छळी संसाराचे पाप करता ती आशोळेच्या जीवनाक पयली आमी सुमेस्तां सुभागी जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां संस्थाच्या जिविताक सांबाळू. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रीतीच्या बापा भगवान सिरील निमित्तोडी सांच्या परबे दिसा दिनवाशी काळसान तुजी केरीत मोगाची देणी आमी घेतल्यान आमच्या जिणेन फळादीक जावन ती आमकां ह्या विनाश जिवितान सास्तांच्या जिविताच्या मार्गान फुडें वचोंक गरजेचो आदार दिवं आनी उपरांत सर्गींच्या शाश्वत सुखासो संतोस आमकां मेळसो करू हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. मिसासो आशीर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमच्या आपलो भरपूर आशीर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. जेजू पाळता नाम तुका तुजे विनेश
Suwarte kami, Jesus, di tugatay.